नमस्कार, प्रवीण चंद्रकांत आसोलकर। आयज आमी म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर येयल्ले आसा। इशू असो आसा की ही आमची सोयरी मिसेस ती ऑर्डराची खोर्जू या, तिका कोण पुलीस गावले आनी वाटेक सांगपाले आपूण पुलीस म्हणून सांगपाक लागले आनी फुडें पाले हें चालू आसा कितें पुलीस रावले आनी गट धरता लोकांक पुलीस चोर अशें कितें सांगलें तिका। आनी तिका आसलें गोंयांचें भांगार काड म्हणून एका कापड्या पेपरान घालता, तिणें भांगराच्या पेपरान घातले सगळे फोल्ड केले आनी जेन्ना पर्सीन तिच्या घालता तेन्ना दुसरो पेपर घातलो आनी ती घरा वचून जर पळय जाल्यार फेक डुप्लिकेट भांगर आसा। मागीर पुलीस कंप्लेन केला तिणें येवन, पूण 31 तारखेक ही पळय तुवें केस दिल्या ही बरोवन 31 तारखेर, पूण आजून हेजेर कांय जालें म्हणून आमी पुलिसां कडेन मागता की बेगिनच्या बेगीन ते एरियेक जे टावर जे आसले पळय ते टावराचेर ते गांव तो गांवान चड लोक ट्रॅवलिंग जाला म्हापशा सारके आमच्या। सो जितले तुका टावराचे मोबायल जाताले टार्गेट तेजे वरसून पुलिसांनी धरून काडपाक जाय तेंकां, ही आमची विनंती आहा पुलिसां कडेन बेगिनच्या बेगीन। सो आतां फुडें तुमकां ती बायल सांगतली कितें घडलें तें, एक्चुली तुमी सांगा फुडें कितें। ओके, म्हाजें नांव दिपाली पोळे, हांव अंगणवाडी वर्कर। हांव बसना म्हणून 5 मिनटां अशें बसी, पूण हांव चलत म्हाका दुसरी अंगणवाडीचो चार्ज दिला मंगळारांनी बिरेस्तार म्हणून हांव थंय चलत वयतालें। पणंग रावली बीन ना, पूण लोक बी चलता म्हणून हांव आपली चलत रावलें। चलता चलता बरी फुडें पावली ते हें काडून, आनी फुडें पातू म्हाका कोण आपोवपाक येयलो की तुका ते पोलीस इन्स्पेक्टर आपयता म्हणून, म्हणून हांव सामकी टॉन जालीं आनी थंयसर गेलीं। म्हाका कोणाक उलोवंकूय जायना कांय ना, वच तर गेलीं हांव तेंचे कडेन। सारके ते दोग जाण अशे उबे आसले आनी एकटो स्कुटर घेवन असो आसलो ब्रावन हे कशें जॅकेट घालून, आनी गेलीं हांव। म्हाका म्हणलो तो हें घेवन आसलो न्हू आपूण, म्हणलो पोलीस इन्स्पेक्टर आमकां म्हणलो चॅकिंगाक धाडल्या तेन्ना हांगा सुरी मारून हें काडटा न्हू चेन काडटा न्हू तेन्ना आमकां ताका लागून चॅकिंगाक ना तेन्ना तुजे हे हें आहा पळय तें काड आनी फुडें वच म्हणलो असो फुडें चल, पूण हांव आपली गेली थंय फुडें आनी हें काड म्हणलो हें मंगळसूत्र आनी हितून घाल ह्या पेपरान, आनी हांवें थंय आपलें काडलें आनी घातलें। घातलें आनी परत अशें येयलें जाल्यार म्हाज्या हातून तो हें आसलो न्हू दुसरें आनी हें आसलें बोट म्हणटा तो भांगराचो न्हू म्हणलो म्हणटो हांवें देंवय हय म्हटलें हय म्हणटो तो काड म्हणलो आनी हितून घाल ह्या पेपरान, आनी तसो पेपर पळयलो आनी म्हाजें बॅग आसलें दुसरें तें बॅग घेतलें आनी पर्स आसली पर्स पर्स आसली म्हाजे कडेन आनी तेंच्यान तें कागद सारकें अशें हें केलें पर्स उगडली म्हाजी परत अशें अशें पळयलें आनी ती कागद अशें घातलें भितर आनी परत बापनूच अशें चेन बीन लावन दिली आनी अशें घाल आनी बहो हें तुजें हेंच न्हू तें आसूं म्हणूंक लागलें आनी तो जर काम बरो आनी वच म्हणूंक लागलें। म्हाका हांव आपली थंय चलत रावलीं, म्हाका तें अंगणवाडी पावूंक जाय आसलें न्हू, हांव गेलीं वचून बरी बसली बिसली त्या एरपोर्टाक म्हटलें कितें आगो सुरेख जाण हांवें म्हटलें थंय म्हटलें गो तो पोलीस इन्स्पेक्टर म्हणून रावले तेंच्यांनी म्हटलें म्हाका अशें अशें केलें, पूण तेंच्यांनी म्हटलें तेणीनूय बाबडालें पूण मागीर बाई पोलीसूच न्ही तरी तेणी म्हटलें म्हाका आनी म्हाज्या लक्षानूच ना हांवें तें बॅग धाद हांवें फॅन लायलें आनी हांव सकयलूच बसली सकयल बसली आनी आडगो म्हटलें तें बूक हांव म्हटलें लायनी मारता आनी कॉलमां करता मागीर आमी सर्वे घेया म्हटलें आनी तेचें काम जाता आमी म्हणलें चल तें म्हणल्यार चल दोगांय या आमी सर्वे आमी दोगांय गेलीं सर्वे ती सर्वे केली सर्वी आज थंय थंय शाळेन बाजवाडेन येतली आनी तरी म्हाज्या लक्षान ना परत ते फेर काडूंक जाय आसलें सर्वे केल्या ती थंय तर काडले बिडले आनी हें केल्यान चल या म्हणलें टायम जालो दोगांय आमी गेलीं गेलीं आनी बरीं तें आपल्या कामांक गेलें सांजेची कोणागेर कामांक वयता आनी हांव आपली चलत रावलीं हांव म्हटलें पळय साब बस मेळटा जालें म्हाका आनी हांव चलत रावलीं बरें आनी एक बायलेक आनी बस गेली गो म्हटलें थंय खंय पळय निकती गेली चल थंय राव म्हणलें तुका खंय तरी मेळटलो बस तूं आनी हांव तेज्या वांगडा हांव चलत रावलीं इतल्या नंतर भाचो मेळ्ळो म्हाका मामी यो गे बस घे म्हणलो गाडये आनी हांव ते गाडयेर बसलीं आनी गेलीं म्हाज्या हेका तेणी येलें आनी म्हाका थंयसर देंवयलें मागीर हांव तशी चलत रावली म्हाज्या घरा कडेन वचपाक आनी तो घरा कडेन थंय एक व्हडलें झाड आहा तीं आतां म्हणलें तें काडटलें आनी हितून घालतलीं घरा कडली म्हणलें विचारतलें न्हू म्हाका हांवें कितें घालून येयलां मणी खंय गो म्हणून हांव ती पर्स काडली पर्स काडून वयर जाल्यार कांय ना भितर तें काकण भितर असो काकण अशें पळयलें आनी म्हाका कितें जालें सामकें हांव तुमी घरा कडेन गेली कोरोनाय करी हें काकण हें काकण घातलां आनी दिलां सामकें भांगराचे भांगर दिता मेले।
ते म्हाका आतां उलोवंक येता. मागीर म्हाका सगळें चिंतून येयलें कितें केल्यार कितें जातलें, चड सापडून दिल्यार म्हणल्यार आमचें नांव तरी जातलें. म्हाजें नांव देविदास पणजीकर. मागीर आमी इका घेवन म्हाजें नांव देविदास पणजीकर. मागीर आमी इका घेवन आमच्या आवट पोस्टार गेले हल्दोना. हल्दोना वत जाल्यार थंय आवट पोस्टार ऑफिसर ना कंप्लेन घेवपाक. जे पळय आसले ते ड्रेसान नासले. आनी हिजो फसवणूक हाका लागून जालो की आमचे पळय जे पोस्टार आसता पुलीस ते ड्रेसान आसना, ते सिविलानूच आसता, म्हणून हिची फसवणूक जाली. जेन्ना हें जालें तेन्ना आमचे एम एल ए थंयच आमच्या खोर्जुयान आहा. आनी एम एल ए आमचो ते 500 मिटराच्या अंतरान आहा. आमच्या एम एल एक जेन्ना आमी सांगले असो असो इन्सिडंट जाला आनी हांगा गांवांत कंप्लेन घेवपाक पुलीस ना, तेन्ना एम एल एन सगळें आयकलें आनी फोन म्हाजो कट केलो. आनी एम एल एचो आजून पासून आमकां रिस्पोंड कांय ना. एम एल एचो एम एल ए तेंगेरूय येवंक ना, विचारूंक जाय, इन्क्वायरी करूंक ना, पूण बड्डेक भोंवता. एम एल ए आमच्या शेजाऱ्याक बड्डे जालो 2 दिसांनी, ते बड्डे गेलो एम एल ए. एम एल ए बड्डेक आसना तेका ते कळोंक जाय. कोण एम एल ए? एम एल ए आमकां काल्लूस हल्लो ना एम एल ए. आनी एडवोकेट तेका खबर आसूंक जाय किशीन ज्यो गजाली. आमचो एडवोकेट हो एम एल ए जाल्ल्याक आमचे क्रायम वाडले खुर्जयान. ह्यो आतां तो 5वो इन्सिडंट एम एल ए जाल्ल्या. जशें पंचार वलो आपलें दुकान घालकूच थंय पंचार पळय वाडटा, तो एम एल एचे एडवोकेट म्हणटकूच थंय क्रायम वाडलो. हें अशें जावंक खंयनासलें. एम एल एचें दुर्लक्ष जाता दिसता. हय, एम एल एचें खूब दुर्लक्ष जाता. एम एल ए कडेन हांवें खूब हें केलां अशें जावंक खंयना. एम एल एन कितें तरी एक्शन घेवंक जाय आसली, पुलिसांक डायरेक्शन दिवंक जाय आसलें, अशें घडोवंक खंयना म्हणून आपल्या तरी जाग्यान 500 मिटरा भितर आहा एम एल एचें घर. एम एल एचें खूब म्हाका वायट दिसलें. आमकां हें चोरलां तें वायट दिसूंक ना जितकें एम एल एचें वायट दिसलें. हेका घडलां, फाल्यां आनीक कोणाक घडटलें. एम एल एचें म्हाका खरें वायट दिसलें. एम एल ए हो आमचें काम करूंक आसता. एम एल ए हो आमचो काम करूंक आसता. बड्डेक भोंवंक आसना. एम एल ए कळोंक जाय. हांव भाव लागता हेजो. आनी विलेजींतली सगळ्यो म्हाज्यो भणी असले घडूंक पावना कोणाक. कितलो लॉस? कमीत तो 1,00,000 लॉस आहा. इतके लॉस 1,00,000 जावन आमचो एम एल ए आमचो गांवचो आनी एम एल ए येयना. आतां कितें कितें आयलें? बिलां ना. म्हाका एक सांग, कितें कितें आसलें? एक मंगळसूत्र आनी गोट आसलो. बिलां तशीं आहा पळय. बिलां बिलां आहा. आतां फुडें आमच्या आमचो होम मिनिस्टर तेणी कितें तरी फास असल्यो केसी पळया त्यो बेगीन पॅक करूंक जाय. आनी बेगीन असले दवरपाचे आपय कंप्लीट एक 90-80% तरी हें कमी जावंक जाय. सामकें जाता तितकें बेगीन तेणी हें करूंक जाय. कित्याक हिका घडलां, फाल्यां आनीक कोणाक घडटलें. आमचें गोंय ल्हान अशें घडोवंक खंयना लोकांक. बरें, म्हाका एक सांग, पुलिसांचे आजून कांय व्हडले रिस्पॉन्सूच ना. आजून पुलिसांनी जाय जाल्यार थंय टावर आमच्या खोर्जे खूब ल्हान. आनी जो पळय स्पॉटार ते घडलां, त्या स्पॉटा वयले तेंच्या टावराच्या प्रमाणे तर मोबायल लोकेशन काडलेलें इतक्यान ते भितर आसपाचे. तशें आजून घडोंक ना. परत तेंकां आमी सांगचें पडलें की त्या जाग्यार CCTV येयात, पळयात, फोटेज हें घेयात म्हणून तें तेंकां आमी सांगचें पडलें. तेंकां तेंची ड्युटी आमकां सांगचें पडटलें. कांय चलतलें फुडें? पुलीस मनार घेयनात ना व्हडलें कांय हेंच केलें ना. म्हाकाय थोडी कशी खबर आहा, म्हाकाय खबर आहा. टावराचे जितके लोकेशन गावता ते एरियेन कितके मोबायल पळय भोंवता न्हू ते लोकेशन गावता. तूं फोनूच करूंक जाय म्हणून ना, तुजो ऑन तर फोन आहा न्हू जाल्यार लोकेशन गावता. तूं एरियेक खंयचे एरियेक कितके मोबायल आहा ते टावराचे. तशें तरी केल्लें जाल्यार एक टायम ते गावंक शकताले. आमचें खोर्जें खूब ल्हान. ओके, ना म्हाजी मागणी म्हणजे कितें आसा, हो इन्सिडंट हांव सेकंड आयकता. फर्स्ट फाटी घडलो सेम दत्तावाडी आमच्या म्हापसा घडलो असोच इन्सिडंट. आतां हो खोर्जुया घडला. म्हणजे ह्यो केसी कश्यो आतां मिडियाचेर सुद्दां आयज आमी दाखोवपाक. कारण कितें की आमी हांगा अगेन्स्ट कोणाच्या उलोवपाक ना. आमी लोकांक अवेअर करपाक लागून स्पेशल तिचें हें केलां. तिचें आतां मेळटलें मॅचेर तें देवाक खबर आसा. पूण हितून जे जशें आमचो देविदास म्हणटा तेणी टावरा वरसून तुका मोबायलाच्या कितले मोबायल चलता ते एरियेक तेजे वरसून तुका काडूंक मेळटा ना अशें न्हू. पूण आमी तरी अवेअर करता लोकांक, लोकांनी हुशार जावपाचें, लोकांनी अशें बळी पडपाचें न्हू. जर पुलीस आसा तो ID कार्ड आसा तो सांगता म्हणून तुमी आयकून ते पयशे पॅक करून बीन घालूं नाका. हे लोकां कडेन मेन मॅसेज आमचे पावपाचे. थँक्यू. आनी आतां जे पळय आहा न्हू, पुलिसांनी आपले युनिफॉर्म घालून जाय, तेजे ID कार्ड गळ्यान आसूंक जाय. लोकांक कळोंक जाय की हो पुलीस म्हणून पळयता. जर तर ड्रेस घालूंक ना जाल्यार तेजे गळ्यान ID कार्ड हें आसूंकच जाय. आमकां कांय कळटलें हो पुलीस म्हणून. कोणीय सांगतकूच आमकां रिस्पॉन्स करचेच पडटा. आतां तुवें फुडल्यांतल्यान सांगलां आपूण पुलीस म्हणून, म्हाका त्या जाग्यार रावचोच पडलो. कित्याक रिस्पेक्ट दिवंक जाय आमी पुलीस म्हणून सांगल्या पर्यंत म्हणून आमकां रावचेच पडटा. तें आतां हें कितें तरी सिस्टम अशी जावंक जाय की पुलीस म्हणून पळयतात, कळोंक जाय की हो पुलीस म्हणून. तेज्या गळ्यान ID कार्ड आसूंक जाय जावं तर ड्रेस तरी आसूंक जाय. म्हाका सर्टिफिकेट म्हाका दिसलें आनी म्हाका कळत ना खंय हांव वयता पळय ती कांय जालें. म्हाजें आतां कळ्ळें ना म्हाजें म्हाका कशें तरी मेळोन दिया. हांव म्हाजें घेतलें.
फेक पुलिसांची कंप्लेंट येयली पळय आता फेक पुलिसाचे फेक पुलिसाचे ते आम्ही स्केच पीस दिला तुमका मीडियाक आणि आमचे ट्राय चालू असा मोस्टली ते जातले ती केस जातली डिटेक्ट चालू असा आमचे वी आर ट्रायिंग फ्रॉम ऑल साइड्स.